Shri Rodolfo Fernandes. Speaker sir, governor एड्रेसाचेर उलयतना पयले सुवातेर म्हाजी हार्टफेल्ट सिंपती हांव एक वता सगल्या आरपोरा आमच्या फायर ट्रेजिडी जी जालेली आहा आनी 25 लोक आमचे मेलेले आहा त्या लोकांक लागून हांव तेंच्या सगल्या फॅमिलीक तेंकां हांव हार्टफेल्ट सिंपती म्हाजे वीश करता. तशेंच आमचो ऑनरेबल CM तेकाय खूब दूख जालेली आहा आनी तेणें पयलें काम म्हणजे तेंकां सगळे इरिस्पॉन्सिबल आहा तेंकां एरेस्ट केलेले आहा आनी इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आहा सगळे आख्ख्या गोंयान सगळ्या क्लाबांक की जे क्लाब चलता जे पब्लीक प्लेसी आसता तेंकां अशी 4 दारां करची म्हणून एक्जीट दवरचो म्हणून. आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल CMान घेतलेलें आहा, तेकाय पडलेलें आहा आमच्या गोंयचे, आमच्या गोंयच्या लोकांचे. आनी हें जें घडलां हें आमच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांक आमकां गोमोंक बरें की फुडें आनी कशें कितें करपाक पळय तें. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमच्या CMान सारकी घेतलेली आहा आनी सारकी स्ट्रिक्टली तेणें व्हडलें फ्युचराक व्हडलें जायना पळय तशें तेणें हे सेफ्टी मेजर्स तेणें घेतलेले आहा हे सगळे इन्सिडंट व्हडले प्रिवेंट करपाक. तशेंच हांव आमच्या गव्हर्नर स्पीच जी दिलेली आहा तेका हांव सारको होल हार्टेडली हांव तेका एप्रिशिएट करता आनी तेका thank you म्हणटा, कित्याक तेणें आमच्या गोंयच्या लोकांचें चिंतलेलें आहा, गोंयच्या आमच्या वेलफेराचें चिंतलेलें आहा, गोंयच्या आमच्या भाशेचें तेणें चिंतलेलें आहा, आमचो कल्चर, आमची आमचें ट्रेडिशन, जात कात भेदभाव नासतना आमचे दोंगर, आमचे उदीक, आमची शेतां, आमचे सगळे तेणें ते हेचेर उलयलेलो आहा. आनी तसोच तो उलयलेलो आहा लिटरेचर, जी गोंयान आमची लिटरेचर जी 99.72% जी जावन आसा हें आमकां गोंयान सगळ्यांक एक प्रावड फिलींग जावन आसा. तशेंच म्हाका आमच्या ऑनरेबल CMाचेर उलोवपाचें आहा की आमचो CM इतलो वावरता, दीस रात तो वावरता आमच्या गोंया वयर काडपाक, वयता थिंगासर आमचे गोंया सेल्फ सफिशियंट करपाक. तुमी पळय वयता थिंगासर डेवलपमेंटां चालू आहा, वयता थिंगासर आमचो CM दिश्टी पडटा, एवरी फंक्शनाक CM आसता. म्हाका दिसता दिसाक तो 20-25 फंक्शनां पासून तो करता आनी तो फ्रेश आसता आनी तेका म्हाका दिसता ही देवाची शक्ती तेका आहा आनी इतलें करपाक म्हाका दिसना कोणा कडेन तें अशें घडटलें म्हणून, कित्याक इतली फंक्शन एटेंड करप, बारीक मनशाक गरीब मनशाक तो पेंवता, तेजे हात दिता आनी बरेंतलें बरें तें काम करता म्हणून हांव तेका चडान चड एप्रिशिएट करता. तसोच तेणें फोकस केलेलो आहा आमच्या लोकांचेर, आमच्या जॉब्सांक लागून कितले तरे स्कील डेवलपमेंट आमचे गोंयान जॉब काडलेले आहा, तशेंच कॉर्पोरेशनांनी तशेंच डिपार्टमेंटांनी जॉब्स काडलेले आहा, तशेंच आमचे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूय केलेलें आहा, कोण बरें शिकलेले आहा तेंकांय फेसिलिटी जाय तश्यो मेळपाक. तशेंच बऱ्यांतलें बरें तेणें चडशे बायलांक तेणें एक फेसिलिटी दिलेली आहा आमची लखपती दिदी तसले केले, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसता. तसलेच मागीर तुमी जाणा कितें आसता, एक एक पाट सेल्फ हेल्प ग्रुप आमची बायलां कितें वता, लाडू करता, चोकऱ्यो करता, साडयो करता, तेन्ना बऱ्यांतले बरें त्यो वस्तू करता. आनी हे वस्तू केले म्हणटकीर तेंकां कितें जाता स्पीकर सर, तेंकां तेंकां सेल आसना, तेंकां केन्नाय कितें तेणी घरान कितें रांदलें, कितें विकपाक जावं कितें वस्तू बा केले, हँडीक्राफ्ट बा केले जाल्यार तेंकां सेल आसना. गोंयान कितले म्हणून खपयतले ते, तेका लागून कितें आसता एक 2-3 दीस तर तेणी केले जावं 2-3 दीस तेणी तर कितें वस्तू रांदल्यो कितें विकपाक जाल्यार तेंकां सेल आसना म्हणून मागीर ती उगीच बसता. एटलिस्ट तेंकां म्हाजे हिसपान असो एक 300-400 दिसाक तर तेंकां सुटत जाल्यार तेंकां बरें जाता. मात हें करपाक आमच्या ऑनरेबल CMान हे गोवोरमेंटान तेंकां फेसिलिटी दिलेली आहा आख्ख्या इंडियेक डिस्ट्रिब्युशन करपाक. तेंचे हे सगलो हे आमचे कितें करता, कितले हँडीक्राफ्ट करता, कितेंय ते करता ते आख्खे इंडियेक तेंचे सप्लाय जावपाक. आनी अशें जालेलें आमची गोंयची हजरांनी बायलां हेजी हेजो फायदो घेतली आनी हो फायदो घेवचो हें बऱ्यांतलें बरें आमच्या CMान हें घडोवन हाडलेलें आहा. तशेंच एक जीरामजी म्हणून एक तेणें हें केलेलें आहा की 100 डेज एम्प्लॉयमेंट दवरलेलें आहा आमच्या लोकांक, आमच्या लेबर जावं कोणूय आहा कित्याक दिसाक तेंकां कितें तरी म्हणजे कोणूच मनीस बेकार उरचो न्हू, खंयच्याय टायमार तेका एक जॉब मेळचो म्हणून ते ही स्कीम केल्ली आहा. आनी चड करून हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक, कित्याक तेणें HR म्हाजो डिपार्टमेंट जो आहा हो हांव तेजो चेअरमॅन जावन आसा, हे बऱ्यांतलो बरो डिपार्टमेंट तो हँडल करता. हजरांनी हे पोस्ट काडलेले आहा, चडशे लोक बारीक लोकांक सगळ्यांक बऱ्याक पडटा. आनी अशें पासून तेणी चिंतलेलें आहा की तुमी जाणा केन्नाय कितें 35 इयर्स लास्ट आसता केन्नाय मनशाक जॉबाक एप्लाय करतलो जाल्यार, तेणें 45 इयर्स पासून तेंकां दवरलेली आहा ह्या पोस्टाक एप्लाय करपाक. तशेंच हांवें मागीर मागलेलें CMा कडेन ही 45 इयर्स आनीक वाडोवची म्हणून, कित्याक खुबशे लोक बायलां वा केन्नाय आमगेर येता आनी कितें आसता थिंगा एक एक फावट तेंचे घोव पळयना, कोणूच तेंकां आसना आनी तीच नको कितें करपाक पळय ती. ताका लागून त्या बारीक लोकांक, गरिबांक लोकांक तेंकां हेल्प करपाक हांव सीएमा कडेन उलयलां आनी तेय सीएमान मोरान गेल्लेले आहा आनी ते म्हाजे हिसपान सीएम म्हाजे हिसपान 100% करतलो. तशेंच आमच्या सीएमान आमच्या गोवोरमेंटान स्पोर्ट्स प्रोमोट करपाक केल्ले आहा. स्पोर्ट्स आमच्या आख्खे इंडियेक आमच्या गोंयचें नांव आतां फामाद जाल्लें आहा. चड करून आतां बायलां स्पोर्ट्स आहा, तूं पळयलां तेणी बऱ्यांतलें बरें नांव आमकां आख्ख्या ग्लोबलाचेर तेंचें नांव जाल्लेलें आहा आनी गोंयचें नांव त्या ग्लोबलाच्या मॅपार येयलेलें आहा. तशेंच आमचे भुरगे वयता थिंगासर वयता जिखता. आतां फाटल्या दिसांनी फुटबॉल टीम आमची गेली, म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचो एकलो बऱ्यांतलो बरो भुरगो लतीश कुंकलेकार म्हणून तो इंडियेक थिंगासर शेवलो, फुटबॉल शेवलो म्हणून तेकाय हांव वालो दिता. तशेंच आतां काल पयर आमचे बीच वॉलीबॉल जाले, बीच वॉलीबॉलाक आमची टीम जिखोन येयलेली आहा, गोल्ड मॅडल घेवन गेल्लेली आहा. गोल्ड मॅडल घेवन ही आमची ही टीम आमचो सुर्या सावंत तो तेजो कोच आहलो, तेकाय हांव वालो दिता की तेणें गोल्ड मॅडल घेवन ते येयल्या म्हणून. तशेंच सगल्याक ग्रावंड आमचे केलेले आहा, वयता थिंगा वचून इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलो कित्याक स्पोर्ट्साक लागून, भुरग्यांक लागून. म्हाजेच कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां ऑलरेडी 2 ग्रावंड, एक ग्रावंड ऑलरेडी आहलो, एक ग्रावंड म्हाजो इनकम्प्लीट आहलो, तो आतां सद्याक मेरशे चालू आहा, तसोच एक चिंबेली जातलो. आनी चड बरें दिसता आनी खुशालकाय भोगता की ग्रावंडार इतले भुरगे आमच्या. स्पिकर सर आतांच स्टार्ट केला हें, ना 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 आत्तां आत्तां स्टार्ट केला, येता थिंगा 4:30 केल्लो, 7 मिनटां जालीं. म्हाका कंप्लीट करूंक जाय स्पिकर सर, म्हाका कंप्लीट करूंक जाय, आत्तां उलयता थिंगा हांव. तशेंच आतां तूं म्हणटाले खुबशे कट करचे पडटा, तसोच आमचो ऑनरेबल सीएमाचे बारीक लोक जे गरीब लोक आहा, दुयेंत लोक आहा, त्या लोकांचे चिंतलेले आहा, कितल्यो स्किमी हाडलेली आहा. DDSS bye scheme, ह्यो स्किमी बारीक लोकांक, गरीब लोक कितें आसताले केन्नाय घरान दुयेंत जालो तेंचो गोच्चो लागचो मोगाचो तेंचो कोण मनीस दुयेंत जालो तेका फेसिलिटी आसनासल्यो. आतां तेंकां कितें आसतालें, कोणी दुयेंत जालो जाल्यार तेका हॉस्पिटलान व्हरपाक तेणें पयशे आसनासले. ही DDSS bye scheme government तेंकां 5 लाख पासून दिता आनी हेजेर तेंचे फेसिलिटी तेंकां करून बऱ्यांतलें बरें करूंक जाता. तशेंच हेल्थ सेंटर सगळ्या गोंयान बांदलेले आहा, आमचेय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां एक बऱ्यांतलो बरो हेल्थ सेंटरूय दिलेलो आहा, तेका लागून हांव सीएमाक thank you म्हणटा. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जे घडोवन हाडलां आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आमचो सुभाष फळदेसाय. लाखांनी लोक एवरी इयर येता आनी इतल्या बरो आमचो हो पर्पल फेस्ट जाता आमचो डिजेबल लोकांक. आनी तशेंच हें पळोवन आमचो युनायटेड नेशन पासून कॉलेबरेट केल्लें आमच्या गोंयच्या गोवोरमेंटा कडेन. म्हणजे तूं आतां चिंतपाचें आमकां कितलें हें बरें पर्पल फेस्ट पळय तें, आनी सगळे इंडियेचे युनियन टेरिटरीज आमचे पार्टिसिपेट जाता. तशेंच 27 नॅशनल कंट्री आमची नेशन्सां पार्टिसिपेट जाता आनीक 300 इव्हेंट्स इन स्पोर्ट्स कल्चर आनी सगळे हितून ते आमचे चालू आसता. तशेंच केअर सेंटर आहा पेशंटांक आनी ते ऑर्गनायज करता आमचो डिपार्टमेंट ऑफ PWD. आनी चड करून आतां बरें दिसता सांगपाक की मुख्यमंत्री आमचो देवदर्शन यात्रा ही जी स्कीम जी आहा ही स्कीम राम आसता स्पिकर सर, ही जी यात्रा स्कीम आहा ही सगळ्या लोकांक ही केलेली आहा, जात कात भेदभाव पळय नासतना. तशेंच आमच्या तिरुपती आमची केलेली आहा वचपाक, तशेंच आमच्या बालांकांनी आतांच आमची एक ट्रीप गेलेली आहा, तशेंच अयोध्याय केलेली आहा. तशेंच हांवें मागलां की आमकां अजमीराकी आमच्या लोकांक धाडचें, जावं हाजी अली धाडचें. तशेंच तेणी दुबाय तेंचे वचपाक केलेले आहा फेसिलिटी, तेय तेंच्यो तश्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो स्किमी हें सगळें. तशेंच एग्रीकल्चर प्रोमोट करपाक गोवोरमेंटान खूब फेसिलिटी दिलेली आहा. आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे बांद जे मोडलेले आमचे ऑनरेबल आमचो WRD minister तेणें म्हाका खूब केलेलो आहा आनी इतले आमचे फेसिलिटी ताणें दिल्या की म्हाका जाय की आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन एग्रीकल्चर वाडलेलें. अशें न्हू की व्हडली व्हडली बिल्डिंगां आयलेली वयता थिंगासर दोंगराचेर जावं शेतांनी, म्हाका अशी बिल्डिंग आयलेली नाका. म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां लोकांक जाय पळय तशी जाल्ली जाय, हें म्हाका करपाचें आहा आनी हें करपाक आमचो गोवोरमेंट फुडें सरता. हांव thank you म्हणटा आमच्या सीएमाक राजेश फळदेसाय आनी गोवोरमेंटाक हें बऱ्यांतलें राजेश फळदेसाय गोवोरमेंट आमचें करता म्हणून. Thank you speaker sir. Thank you sir. Pass केलें. स्पीकर सर, म्हाजें घर, हांव आमच्या गव्हर्नराच्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक हांव उबो रावला. म्हाजें घर हे स्कीम आमच्या मुख्यमंत्र्यान हाडून खरोखरच हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, जेणे करून म्हाज्या मतदारसंघान हे खुबशे प्रॉब्लेम आसलेले, जेणे करून ते भाटकाराच्या जाग्यान रावताले, कोमलीदाराच्या जाग्यान रावताले, आमच्या पिडयेन रावताले, अशें करून खूब म्हणजे देवस्थानाच्या जाग्यार खुबशे अशे प्रॉब्लेम आसलेले जेणे करून आज आमचे सॉल्व जाले. कारण आमी एवरी डे म्हाका दिसता कितलीशींच आमी फॉर्मां भरीत आसता, 2 म्हण, 4 म्हण, 5 म्हण, 10 म्हण अशें आमी फॉर्मां भरता लोकांची. आमच्या ऑफिसान आमी तांकां आफोवन हाडून जी तेंचे कडेन पळय कितें जायना तें आमी करता, कारण जेणे करून तो आयज स्वताक सांगूंक शकता हें घर म्हाजें अशें म्हणून मुख्यमंत्र्याचे जितले आमी आभार व्यक्त करता तितले खरोखरच कमी. कारण 40 वर्सांचो, 50 वर्सांचो, 60 वर्सांचो असो लोकांचो प्रॉब्लेम आसलेलो ते आमच्या मुख्यमंत्र्यान एक झटक्या बरोबर तेंचो सगळें सॉल्व करून दिला. तेका लागून खरोखरच तेजें आमच्या मतदारसंघाच्या वटेन हांव तेजें अभिनंदन करता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचें परत एकदां अभिनंदन करता, कारण मुख्यमंत्री देवदर्शन. आतां ह्या 8 दीस पयलीं तुमी पळयलां आसतलें आमची वेलंकनी सायबीण माच्या दर्शनाक लागून परत एक ट्रेन दवरली. म्हाजें इतलेंच एक सजेशन म्हणून आसा, कारण खरोखरच एक बरें काम तेणी केलां. कारण एक गरिबाक जे आपल्या कडेन वचपाक जायना, दर्शन घेवपाक वचोंक मेळना, आमच्या सायबिणी कडेन वचोंक मेळना, तेन्ना सरकारान आमच्या मुख्यमंत्र्यान एक देवदर्शन म्हणून स्कीम काडून आयज खंय नाल्यार खंय तरी ते देवदर्शन देवीचे आशिर्वाद घेवन ते येता, सायबिणीचो आशिर्वाद घेवन येता, आमच्या श्री प्रभू रामाचो आशिर्वाद घेवन येता. म्हाजें एक सजेशन, पयर जी पळय ट्रेन गेली स्पिकर सर, तितून तेंच्यांनी एज मेन्शन केली 52 अबाव, तेन्नाच तेंकां तें अपलोड जातालें. सो हांव म्हाजें एक सजेशन म्हणल्यार अशें आसा, काम बरें करता सरकार, स्कीम बरी काडल्या, म्हाजें इतलेंच सजेशन की ती 18 प्लस तरी करची, 18 प्लस ती मागीर जाता पळय तितली, ते एक जर जर केलें स्पिकर सर खरोखरच लोकांक खूब आनंद जातलो. कारण इथे आतां कितें जालां, लास्ट टायम आमकां जवळ जवळ एक 50 लोक धाडूंक मेळटाले, तिच्या जाग्यार आमकां एक 20 लोक धाडूंक मेळटा, असो आमचो प्रॉब्लेम जालो. म्हण थोडे लोक कितें जाले, पयलीं लास्ट मोमेंटाक जेन्ना सांगलें लोडूच जायनासले तेन्ना मातशें आमकां त्रास जाले, पूण ह्या फावटी आमी ते मातशें सुदरोवंक जाय. कारण आतां आमच्या श्री प्रभू रामा अयोध्याक 3 ट्रेनी वचपाच्यो आसा, तेका लागून जर आतांच जर आमी करेक्शन केलें जाल्यार आमकां ते फुडें फायदो पडटलो. नाल्यार लोक आपापले आमी एनावन्स करता, आपापले जे आयडेंटी हाडून आमकां दिता, आमी लोड करता, तेन्ना ते लोड जायना, जेणे करून 18 प्लस अशें जें आसा आपल्याक दिसता आयज आमी श्री प्रभू रामाचे आशिर्वाद घेवंक वचपाक जाय. सरकार आमचो फुल्ली म्हणजे बरो तेंकां ट्रिटमेंट दिता, थंय वचपाक रावपाक आसा, खावपाक आसा, ट्रेनीन सगळी सोय आसा, कांयच प्रॉब्लेम आसना. अभिनंदन करता मुख्यमंत्र्याचें, कारण एक बेस्ट फक्त तेजेर इतलोच विचार म्हाजें सजेशन म्हणून की तेणी विचार करून जी 18 प्लस आहा ती करची. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हांव आतां आमच्या येता रो रो फेरीचेर, हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन, त्याच बरोबर आमचो R&D minister बाब सुभाष बाबू फळदेसाय, कारण तेमी एक रो रो फेरी हाडून जे खरोखरच आमकां गोंयान दाखयलां की रो रो फेरी कितें पळय ती. थोडे जाण रो रो फेरी म्हणजे कोणाक खबर नासलें रो रो फेरी कितें पळय ती. आज इतली इजी पडटा रो रो फेरी, इवन एक बायलो मनीस, चली मनीस, जी चली आसा तेका रिवर्सान येवन फाटल्यान येवपाक गाडी कळनासतना त्रास जाताले, जेणे करून ती खंय तरी फाटल्यान आपटताली, दुसऱ्या गाडयेचेर हें जाताली. म्हणून आयज रो रो फेरी ह्या सायडीच्यान गाडी घाल, त्या सायडीच्यान भायर काड. म्हाजें एक सजेशन आहा स्पिकर सर की तेंच्यांनी रो रो फेरी आमच्या दिवाडेन 1-2 आमकां दिता म्हणून पयलीं हांव मिनिस्टरा बरोबर उलयला, कारण अभिनंदन करता तेजें. कारण डिसेंबरान जी चालू जातली ती मातशी जर जाता जाल्यार मातशी बेगीन करची, आमकां 2 रो रो फेरी आमकां दिवपाच्या स्पिकर सर. पण आनी एक आमचो मेन इशू, म्हाज्या आयलंड खूब आसा आनी म्हाजो मतदारसंघ 50% हो आयलंडान आसा. स्पिकर सर, म्हाजें इतलेंच मिनिस्टरा कडेन मागता, जी आयज आमची दिवाडे ओल्ड गोवा जी फेरी आसा, ही फेरी सकाळी 8 ते 11 पर्यंत आसता, 3 फेरी, परत मागीर 4 ते 7 पर्यंत या 8 पर्यंत परत 3 फेरी, मदीं एक 4-5 वरां ही जर कंटिन्यू जर 3 फेरी जर दवरल्यो जाल्यार खरोखरच आमच्या मतदारसंघान आमच्या दिवाडकार भावांक भयणांक आमकां खरेंच इजी जातलें. एक एकदां अशें दिसता हांव सुद्दां वयता आनी आमकां प्रोटोकॉल आसलेल्या कारणान आमी पयलीं वयता, पूण जे पळय लायणी लागलेल्यो आसता फाटल्यान तेंचें पळोवन खरोखरच दुख्ख दिसता. स्पिकर सर, हे आमचो गव्हर्मेंट इतले पयशे खर्च करता, म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट, एक खरोखरच एक मनांतल्यान तेका रिक्वेस्ट आमच्या दिवाडकार भावाच्या वटेन, बाकीच्या सगळ्यांच्या वटेन, की तेणी जर हे 3 फेरी जर कंटिन्यू जर दवरल्यो रातच्या 8 या 8 पर्यंत जाल्यार आमकां खरोखरच खूब फायदो जातलो. कारण आमी एवरी डे हो सारके त्रास काडीत आसता. जेन्ना जेन्ना आमकां खंय वचोंक जाय तेन्ना 1-1 किलोमिटर ह्या सायडीन, 1-1 किलोमिटर त्या सायडीन. आनी आतां आमचे दिवाडीन तुमी पळयला हे आयलंड आसल्या कारण ट्युरिस्ट आमचे भरपूर येता, तेकाय लागून आमकां खूब त्रास जाता. तेका लागून ह्यो कंटिन्यू 3 फेरी, कारण स्पिकर हांव कित्याक तुमच्या आतां म्हाज्या माध्यमांतल्यान उलयतां, हांवें 21 स्टार क्वेश्चन घातलेले, 21 म्हाजो एकूय येयलो ना, म्हाका खबर ना कित्याक लागून येयलो ना, 21. आरे 4-5 दीस एसेंब्ली आहा पूण म्हाका एकूय उलोवपाक मेळ्ळो ना. आतां 2 दीस हे कंटिन्यू जाले, चान्सूच पडना म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान स्पिकर सर ताका मंत्र्याक कळोंक जाय म्हणून सांगता. 3 फेरी ह्यो कंटिन्यू करच्यो, 4 वरां 5 वरां सांगता ताका 4 वरां 5 वरां जेन्ना पळय आनी एक्स्ट्रा चलयतलो फेरी जाल्यार आमकां खरोखरच खूब बरें दिसतलें. स्पिकर सर आतां हांव येता पर्पल फेस्टाचेर. Speaker sir international purple fest हे खरोखरच सुभाष बाबू फळदेसायान एक बरो आनी आमचो गुरू पावसकर तेंच्यांनी बरी एक इनिशिएटीव घेतल्या. मुख्यमंत्र्यान त्याच बरोबर आमच्या प्रायम मिनिस्टरान एक एक बरें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल तेंच्यांनी करून दाखयलें. ओपनिंगाकय हांव आसलेलो, क्लोजिंगाकय हांव आसलेलो, आमी खूब जाण आसलेले. जवळ जवळ 300 तेंच्यांनी प्रोग्राम करून तितून दाखयल्या आनी लाखांनी लोक येयल्या आनी सगळे लोकांनी अशें थंयसर जय जयकार केलो. मंत्र्याचो किंवा मुख्यमंत्र्याचो, गव्हर्नरय आसलेलो आमच्या बरोबर क्लोजींग सेरेमनी. खरोखरच हांव अभिनंदन करता आनी हे खरोखरच तेकाच हे सूट जातालें आनी तो रात दीस हितून आसतालो. लास्ट टायम आमी सुद्दां तुमकां म्हटलां की तो आपल्या पेक्षा ते भुरग्यांचे कॅर चड घेतालो. आयज आपल्या आवयक बापायक आपल्या दिव्यांग भुरगे तेंचेर कसलेंच बर्डन आसना. आयज आज तो आपलो आपलो भुरगो जावं आपले चली भुरगीं ही आयज कितें तेजो एक बरो गव्हर्मेंटान आमच्या फिचर केल्लो आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना, कारण इतले तेजेर भर घेता आनी इतले तेंच्यांनी खरें खरेंच. स्पिकर सर 2 मिनटां तरी दी स्पिकर सर, 2 मिनटां स्पिकर सर. त्याच बरोबर आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग स्पिकर सर हांव आमच्या धवळीकर सराचें अभिनंदन करता, मिनिस्टराचें, कारण तेणी एक बरें काम केलां. म्हाजें इतलेंच सजेशन की थोडे जाग्याचेर जे पळय थोडे कितें उरलां अंडरग्रावंड केबलिंग, जेणे करून आमकां थोडे हॉटमिक्स आमचे सगळे रोड जे आमच्या उरल्या आतां PWD मिनिस्टरान सगळे सँक्शन केल्ले आसा, मुख्यमंत्र्याचो आभार व्यक्त करता, जेणे करून हे जे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा एक 65 करोडांचे आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग हे थोडेशे उरलेले आसा, हे मातशे जर बेगीन जर मंत्र्यान जर कंप्लीट जर केले जाल्यार आमकां मार्च पयलीं सगळे रोड आमकां हॉटमिक्स करूंक मेळटले स्पिकर सर. त्याच बरोबर आमचो मंत्री हांगा सुभाष भाऊ फळदेसाय आसा, जी पायपलायन आसा आमच्या सांतिस्तेव जे जुंया म्हणटा आमी, आमचो सारको भांगराळो सांतिस्तेव तो आयज म्हाका दिसता ज्या टायमार आमी नकळो आमी जालेच ना तेन्ना इतली वर्सांची पयलींची थंय पायपलायन आसा आमच्या सांतिस्तेवान, कोणाक जाल्यार उदकूच येयना असो प्रॉब्लेम जाला, त्यो पिड्यार जाल्या लायणी आनी हे म्हणटा त्यो पायपां फुटली, हें फुटली, तें फुटलें. म्हाका इतलेंच सजेशन की तुमी जाता तितले बेगीन मिनिस्टर PWDचो आहा, जाता तितले बेगीन तुमी ते पायपलायन जर घालीत जाल्यार आमकां लोकांकूय बरें जातलें आनी ज्या ज्या जाग्यार आमकां हॉटमिक्स करूंक जाय त्या त्या जाग्यार आमचें हॉटमिक्सूय जातलें, जेणे करून तुमी खरोखरच हितून लक्ष घाला. कारण सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हें बरें काम करता, हें आख्खे गोंयभर आख्खे जगाभर दाखयल्लें आसा. तेका लागून म्हाजी तुमकां खरोखरच एक विनंती, जाता तितले बेगीन सदांच आज स्पिकर सर एक मिनट मातशें दोनूच उरल्या स्पिकर सर, 10 मिनटां जाली. स्पिकर सर, स्पिकर सर 2 मिनटां. आतां आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांगा आसा, आमचो कुमारजुवेचो जो पळय ग्रावंड आसा, इवन दिवाडेचो ग्रावंड आसा, तो ग्रावंड मुख्यमंत्र्यान पयलीं पास करून आमकां सगळें कामूय चालू आसा. पूण स्पिकर सर कितें जाता, त्या ग्रावंडाचें जे कुमारजुवा आसा त्या ग्रावंडाचें काम इतलें सारकें कमी हितून चालू आसा. आयज पर्यंत आमी टार्गेट दिलें ऑगस्टान हो ग्रावंड जावपाक जाय, मुख्यमंत्र्यान स्वताक येवन थंय सांगलेलें आसा 15 ऑगस्टाक आमकां ग्रावंड जाय. पूण जर थंय आयज जर गेलो जाल्यार म्हाका दिसता आनी 15 वर्सां ग्रावंड जावचो ना. 2026 हो ग्रावंड जावपाक जाय, ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमी इनोग्रेट करतले, पूण म्हाका दिसता आनी 15 वर्सां हो ग्रावंड जायना. ह्या पद्दतीन तेजें काम जाता. स्पिकर सर हांव तुमकां मंत्री हांगा आसा, म्हाजें रिक्वेस्ट आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आफोवन हाडून तुमी तेका टायम लिमीट दिया आनी बाबा ह्या तारखेर जावपाक जाय, कारण आमच्या गव्हर्मेंटान आमचे पयशे सगळे दिल्ले आहा तेंकां जे what ever, पूण तुमी मातशें लक्ष जर घालीत जाल्यार खरोखरच मातशें बरें जातलें. स्पिकर सर, स्पिकर सर हांव आतां बान आमचें बान आमकां मेन लागता स्पिकर सर, आमचो WID minister तसो एग्रीकल्चर सर 1 मिनट म्हाका उलोवंक दिना. स्पिकर सर आमचे जे बान आसा आमच्या कुमारजुवा फाटल्या दिसांनी सगळीं शेतां बुडलेलीं, राव संकल्प 1 मिनट, आमची सगळीं शेतां बुडलेलीं कुमारजुवान आनी तशीच दिवाडेन. स्पिकर सर ती जर शेतांक आमकां बरें बान आमकां बांदलेल्या बद्दल तेजें हांव अभिनंदन करता. आयजूच म्हजे कानार पडला स्पिकर सर, जो दिवाडे आमचो मुड्डेर म्हूण आसा ते बान आमचे 2 होल पडून फुटल्या आनी जेणे करून ती शेतां आयज लोकांक वारयां लायता आमच्या दिवाळेन सुंदर सारकी, ती जर बेगीन जर आतां इमिडिएटली जर रिपेर जर जाले जाल्यार ती शेतांय आमची वाचतली. लोक भाजी लायता, 2 2 3 3 पीक काडटा, तांकां खरोखरच तो आनंद जातलो. कारण दिवाडेकाराचो आमचे भाव आनी कुमारजो गांवचे ते तेंचेरूच डिपेंड आसता. सांगला म्हणटा मातशें तुमी आमकां उलोवंकूच. स्पिकर सर 10 मिनटां बरें, thank you. तशें दिवपाक मेळना. संकल्प, ऑनरेबल मेंबर संकल्प. दी रे, दी साहेब, दी तेका एक 5 मिनटां दी साहेब. म्हाजें कांय उलोवपाचें ना, दी उलोवनी तेका. ऑनरेबल मेंबर संकल्प, तुजें नाजाल्यार हांव अर्जंट करता. Speaker sir, I rise to support the motion moved by my colleague Shri Krishna Salkar to thank Honorable Governor for his address to this house on 12 January 2026. Go ahead, go ahead. Speaker, sir. Sankalp, go ahead. आयज आमच्या ऑगस्ट हावजान जेन्ना गव्हर्नरान आपलो एड्रेस केलो जाल्यार it was almost for 2 hours. 2 वरां जेन्ना तेन्ना उलयलो आनी 2 वरां भितर आमच्या गव्हर्मेंटाच्या बाबतीन, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे पर्फॉर्मन्साच्या बाबतीन इन डिटेलान आयज आमच्या हांगा उलयले, हावजान उलयलेले आसा. हांव चड ना उलयता कित्याक सगल्यांनी म्हाज्या कलिगांनी आयज गव्हर्नराच्या भाशणाची तोखणाय केलेली आसा. सो हांव थोडेशे मुद्दे उलयतलो आनी सगळ्यांक एक इम्पॉर्टंट मुद्दे उलयतलो जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक लागता. सो जनरली उलयतना हांव चडान चड म्हाका दिसता एक 5 मिनटां घेता. जी न्यू डिस्ट्रिक्ट जाल्लेली आसा कुशावती, तेच्या बाबतीन सगळीं जाण उलयलेली आसा. मागीर गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केल्लेलें आसा श्री संस्थान गोकर्ण पर्तागली जिओटम मठाच्या बाबतीनूय, जो ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जो 77 foot bronze Ram statue inaugurate केलो. त्याच प्रमाणे जे celebration of 150 years of Vande Mataram song हेच्या बाबतीनूय तेणें उल्लेख केलेलो आसा. 56 इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हेच्या बाबतीनूय तेणें उल्लेख केलेलो आसा. हांव फक्त थोडे पॉयंट्स घेता जे आमचे सिर्वेज हेच्या बाबतीनूय उल्लेख केलो आसा. STP plant at Patto and Baga and also tender for Tonca Panjim हेच्या बाबतीनूय उलयलेलें आसा. रो रो फेरीचे जी चोडण रायबंदर रुटाचेर बाबतीन, त्याच प्रमाणे आमचे जे न्यू स्टेट ऑफ आर्ट जे Goa cancer hospital in collaboration with Tata memorial centre Mumbai हे येवपाचें आसा. हेच्या बाबतीनूय खुबशे आमकां लोकांक, आमच्या गोंयकारांक हेजो बेनिफीट जातलो. मुद्दाम सांगपाक सोदता जे पर्पल फिस्टाच्या बाबतीन सगळे जाण उलयता, ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसायचे जी जितली तोखणाय करता तितली कमी आसा कित्याक तेणें आयज आमचें गोंयचें नांव पर्पल फिस्टा इंटरनॅशनल लेवलाचेर व्हेल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमचो मडगांव जो बुलबुल फेस्टिवल जाता जो भुरग्यांक लागून आसा, जो इन्फॉर्मेशनाच्या अंडर जाता, तोवूय एक बरो तेका रिस्पॉन्स मेळपाक लागलेलो आसा. हे तिसरें वर्स जें आयज जाल्लेलें आसा, वर्सान वर्स हे वाडत आसा भुरग्यांचो स्ट्रेंथ आनी म्हाका दिसता इंडिया भितर बेगीनच्या बेगीन नंबर 1 हो फेस्टिवल पर्यंत पावपाची शक्यता आसा. त्याच प्रमाणे ऑक्टोबर 2025 पर्यंत 1,27,170 womens benefited from the Griha Aadhar scheme. 3,562 application were approved under Ladli Lakshmi scheme and 2,230 mothers received incentive under the Mamta scheme. So अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आयज हे सगळे मेन्शन आमचे ऑनरेबल गव्हर्नरान केल्लेले आसा. सो म्हाजे कलिगान सगळे डिटेलान उलयलेले आसा, बट एक मुद्दाम एकूच पॉयंट घेवन हांव उलयतां जे आसा ते आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आमचे म्हाजें घर योजना ही जी आमच्या गोंयकारांक लागून जी योजना लॉन्च केलेली आसा आनी तेज्या लागून मुद्दाम आमचो देशाचो होम मिनिस्टर श्री अमीत शाहजी हेज्या हातीन हे इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसलेलें आमी हे सगळ्यांनी पळयलेलें आसा थंय. आनी तेज्या उपरांत आयज म्हाका दिसता हेचो बेनिफीट आख्ख्या गोंया भितर सगळ्या लोकांक जावपाक लागला. आयज घर म्हणटा तें सदांच आमकां एक इम्पॉर्टंट आसता आनी हांव हें समजोंक शकता कित्याक जेन्ना म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचें हांव उलयतां जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन पळोवपाक गेलें जाल्यार 90% जे लोक थंय रावता ते गव्हर्मेंट लँडाचेर रावता आनी सदांच ते लोकांच्या मनान एक भंय आसलेलो कित्याक बाबा केन्ना आमच्या घराचेर डेमोलिशन येवंक शकता, केन्ना आमकां नोटिसीस येवंक शकता, असो एक सदांच भंयान हे लोक रावताले आमच्या मुरगांवचे. बट आयज आमच्या मुरगांवच्या लोकांक येद्दें व्हडलें थंयसर एक सॅटिस्फॅक्शन मेळिल्लें आसा आनी हेजें क्रेडीट जाल्यार सगल्यांक म्हणटा तें इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचे honourable chief minister doctor Pramod सावंतान ज्या ज्या कल्पनेन, ज्या ज्या विचारान ही तेणेन आमच्या गोंयकारांक लागून म्हाजें घर योजना हे लॉन्च केल्लेलें आसल्या कारणान आनी आयज जेन्ना म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हे लोकांक बेनिफीट जाता कित्याक आयज हांव पळयता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे लोक लोकांनी हेजे बेनिफीट फॉर्मां भरून ऑलरेडी दिल्लेले आसा, सगळी सबमीट केलेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट तर जातलो जाल्यार ह्या स्किमीचो जाल्यार म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी जातलो. तेज्या लागून खऱ्यांनीच हांव मनानसून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो आभारी आसा. त्याच प्रमाणे आमचो एक व्हडलो इशू आसलेलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जो रिहेबिलिटेशन बोर्ड आसा, कित्याक रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर सगळ्यांत चड जर कोणाक इफेक्ट जातालो तो म्हाका मुरगांवच्या लोकांक जातालो. आनी मुरगांवा सड्याचे भागान जे आमचे तारीवाड्याचे जे लोक आसलेले, आमचे नॅशनल हायवे जे पिडीत लोक आसलेले, हेंच्या लागून थंयसर GRB colony आसा आनी तारीवाडा, आनी ही सदांच आमच्या GRBच्या रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या नांवाचेर आसलेली. बट आयज खंय तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हे जेन्ना आमी प्रोपोजल दिलो की ही जी घरां आसा ही घरां खंय तरी तेंच्या नांवार करची म्हणून, आनी म्हाका दिसता एक व्हडलो स्टेप आमचो honourable chairman for rehabilitation board म्हाजो कलीग बाब राजेश फळदेसाय, तसोच तेंचो मेंबर सेक्रेटरी आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेंच्यांनी फुडाकार घेवन म्हाका दिसता ही स्कीम सक्सेसफूल करून आमच्या लोकांक थंयसर ही घरां जी रिहेबिलिटेशन बोर्डान तारीवाड्याची आनी GRBची नांवार करपाक लागून तांकां फॉर्मां सबमीट केलेली आसा आनी ती फॉर्मां भरून तेंच्यांनी दिल्या नंतर ही जातली. सो असो एक इतिहासीक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हो बेनिफीट म्हाज्या लोकांक लागून जातलो. तेज्या लागून खरेंच खरेंच हांव आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे हांव honourable chief minister doctor Pramod Sawant चे धन्यवाद म्हणटा आनी रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन, तेंचो मेंबर सेक्रेटरी जे आमकां रिहेबिलिटेशन लोकांक थंयसर परमनंटली तेंच्या नांवाचेर ही घरां करून दिवपाक लागून जे डिसिजन घेतलेले आसा तेंच्या बोर्डान तेज्या लागूनय हांव तेंचो आभारी आसा. आनी बाकीचे बाबतीन सगळ्याच जाणांनी उलयलें आसा. म्हाका मेन विशय आसलो तो म्हाजें घर योजनाच्या बाबतीन उलोवपाचो, कित्याक हें म्हाजें घर तुमकां सांगूंक शकना बट कोणाक हेजो इफेक्ट जाता, कोणाक हेजो फायदो जाता. म्हाजे आशिल्ल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज लोक इतले खुशाल आसा कित्याक बाबा एक घर जें आसा तें आपल्या नांवार जातलें म्हणून. आनी हें जेन्ना घर एक तेज्या नांवार जाता कित्याक तेंचे कडेन फक्त डॉक्युमेंट आसलेलो हावस टॅक्स, तेज्या वयर कांयच ना. त्याच प्रमाणे थोडीशी इन्सिडंट अशी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा खूब वायट दिसता कित्याक थंयसर MPA आसा, जी घरां आमची ऑलरेडी 1972च्या पयलींसून आसा त्या घरांक सुद्दां नोटिसीस धाडून ते डेमोलिशन काडपाक लागलेले आसा. ऑलरेडी एक घराक जो अनिल काणकोणकर म्हणून थंयसर आमचो हर्बर आसा तेज्या घराक डेमोलिशन येयलें, थंयसरल्या लोकांनी मेळोन ते हाडयलेले आसलेले. सो जेन्ना एक गव्हर्मेंट म्हाजें घर स्कीम लॉन्च करता 1972 पयलींसून जें घर आसा तेका हे MPA is going against the Goa government आनी तांकां नोटीस धाडटा. ती जाली ती जाली, आतां बाकीच्या घरांकूय तेंच्यांनी नोटिसीस धाडला. सो जो जागो आमचो गोवा गव्हर्मेंटाचो जागो आमी जे MPAक दिल्लो आसा आनी आयज तांकां दिल्या नंतर ते आमच्याच लोकांक जे 1972सून रावलेले आसा तांकां थंयसून भायर काडपाक लागून डेमोलिशन नोटीस धाडटा, इवेकेशन नोटीस धाडटा. हेजेर खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आसा. जो जागो आमचो आसलो जो आमी MPAक दिला आनी आयज ते आमच्याच लोकांचेर जे 1972सून पयलींसून रावता तांकां थंयसर नोटिसीस धाडटा. हेजेर एक मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज्या बाबतीनूय पळोवन घेतलो, म्हाका हेज्या भितर मातसो दुबाव ना. सो हांव वायंड अप करतना I once again extend my heartfelt gratitude to honourable governor of Goa for his insightful and encouraging address to the August House, shedding light on the significant progress and the ongoing commitment by our government towards creating a better future for the people of Goa in terms of sustainable development, infrastructure, growth and community welfare on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas in making Goa Swayampurnam. Thank you, Speaker sir. As there is no business before the House is adjourned till Thursday, the 15th of January, 2026 at 11:30 a.m.